हे काणकोणचे गवळणी धरण 17 वर्षा प्लान करून धरण बांधले बांधून 6 वर्षा मायज झाली काणकोणकरांक धरण दिसता तातून भरिल्ले उदकूय दिसता मात उदक ताळ्यार पडना हे पळया लोक स्कूटरीचेर गॅलन भरून असे उदक वावयतात चौथी आदी तरी खंय दारा मेरेन नळाक उदक पावोवचे मैं खावपा उदक आनी खावपाकूच तें खावपा उदक ना न्ही आमकां मागीर नळा उदक येन तर तुमकां नळा खंय नळा एक दीस तें येयल्यार सुद्दां ते दोन कोश मेळ्ळ्यार मेळ्ळें नाल्यार ना मागीर इतले मुखार तुमचे डॅम आसा पूण तुमकां उदक मेळ्ळें मागीर लज न्ही तुमकां लजच म्हणून डॅम गोवोरमेंटान बांदून दवरला गोवोरमेंटान हें फेसिलिटी दिवपाचें न्ही तें उदक आमकां लोक हांगसान कॅन भोवन जावं गाडी भोवन व्हरता डॅमा वयलें पिवपाकच बाकी तें कशें एडजस्ट करतात स्पिकरांक कांयच न्हू हें डॅमाचें उदक लोकांक दिवपाक आज सगळीं सत्ता तेजे कडेन आसा वयर गव्हर्मेंट टायम गेलें सकयल गव्हर्मेंट टायम गेलें सगळें अशें पिळून काडपाक जाता सामकें हें चवथी पयलीं उदक सभापतीन लोकांक दिवपाक जाता मनार घेतलेल्यार आरजीचो आमदार विरेश बोरकार काणकोणा पावलो तो म्हणटा सरकार करता कितें कोण जाणा थळावो आमदार सभापती प्रकरण टडीक लायना जाल्यार इशू विधानसभेत गेली ती 17 वर्सां जाली हो डॅम बांदतालो आनी 17 वर्सां जावन आतां 6 वर्सां जाली हो डॅम कंप्लीट जाला मात आजून पर्यंत हांगा वॉटर ट्रिटमेंट प्लांट हो आजून पर्यंत स्टॅब्लीश केल्लो ना तो बांदलेलो ना आनी येदोडलो जेन्ना प्रोजेक्ट करता 17 वर्सांचो जो प्लॅनींग आसा आतां 17 वर्सांनी प्लॅनींग करून प्रोजेक्ट जालो कंप्लीट जालो मात हांगा उदक जें सप्लाय करपाक जो मेजर पर्पज ड्रिंकींग वॉटर जावं इरिगेशनाक लागून हें हांगासल्ल्यान उदक सप्लाय करपाक जाता सप्लाय जी चेन आसा ही आतां सद्याक सप्लाय चेन कांयच ना सरकार डबल इंजीन जाल्लो आसा वयरूय बीजेपी सरकार आसा सकयलूय बीजेपी सरकार आसा हांगा काणकोण मतदारसंघान तरी जो स्पिकर आसा तोच बीजेपीचो आसा सो इतलें आसून बसून हें जें काम आसा हें कित्याक लागून जायना आनी कित्याक लागून गांवच्या लोकांक जे फायदो जावपाक जाय उदक मेळपाक जाय जी बेजीक नॅसिसिटी आसा आयज प्रत्येक घरा घरांनी उदक मेळपाक जाय विधानसभेन जाय नाल्यार विधानसभेनूय मांडटले कारण काणकोणचो MLA आतां सद्याक स्पिकर आसा ताका मांडपाक मेळनासतले आमी म्हणटले आनी दाखोवन दितले हें जे जो सरकाराचो अपयश आसा आमदार म्हणटा काम जातले मातसो वेळ लागतलो हो विषय खूब बरो जातो म्हणजे जणू काय कांय जाण विशय आसा न्ही जाणा आजच तो सुरू जाला अशें अशातले करता आनी ताजे आमी पाठपुरावो करता अशें ना ताचो अडचण अडचण कितें जाली की आमकां ती तें जर उदक जर वर हाडटले जाय ती जाल्यार थंय मदीं करव्यांक जो आसा न्ही एक दोन तीन मनशांचो अडचण आसली करव्यांक जो आसा न्ही आमी ताजे हाय लेवलाचेर ताजे 150 crore प्रोजेक्ट आसा न्ही तो ताजे आमी पाठपुरावो करतले फेज 1, 2, 3 म्हणजे एक आमी एक फेजीन जो आसा न्ही तो ट्रिटमेंट प्लांटूच करपाचो एक फेजीन जो आसा न्ही तो म्हणजे एकाच बरोबर आमकां 150 crore, 200 crore मेळचे ना न्ही ना ना एक कारण 150-200 crore प्रोजेक्ट तो प्रोजेक्ट एक वर्सा तो कंप्लीट जावपाक कठीण आसा प्रुडंटा खातीर बबेश बोरकार